नंबर 4 घोंवडेवाडेक आसा। आयज हो रस्तो रेनोवेट करपाचो आनी धमर घालून करपाचो काम सुरवात केल्ली आसा। आमचे जिल्हा मेंबर मॅडम मिर्सियाना वाझ हांणी फुडाकार घेवन ह्या कामाची सुरवात केल्ली आसा। सो हांव मागतां आमची कामां ती जातात जिल्हाचेर आनी आनीकूच उरलेली आसा ती कामां बेगीनूच जावची म्हणून हेच सांगून हांव म्हज्या नांवान आनी म्हज्या वाड्याच्या भाव भयणीच्या नांवान तिका देव बरें करूं म्हणटा। रोड इनॉग्रेट केला। आज आमी घोंवडी वाडा केलोसीम पंचायतीक हो पडटा आनी हो जायते वर्सांचो पेंडींग रोड आहा, 8 वर्सांचो सुमार, आनी तेजो एस्टिमेट 8 लाख आहा आनी ते आमी ZP लेवलाचेर तो आमी तेचे ZP फंडांतल्यान तो घेतलो आसा। जायतो लोक हांगा रावता, तांकां जायते प्रॉब्लम्स जाले, उदकाचे, लायटीचे जायते प्रॉब्लम्स जाले। हिंगा भितर पडटा, दोंगरार कसो पडटा तो वाडो, सो तेका लागून तांकां ते सगळी फॅसिलिटीज मेळना। लास्ट इयर आमी उदकाची फॅसिलिटीज तांकां दिल्ली आमच्या MLAन। तेच भशेन आतां म्हाका रिक्वेस्ट केली तेंच्यांनी रोड करून दिवचो म्हणून। सामको 8 वर्सांनी काबार जाल्लो आहा तो रोड, सो हांवें तो रोड ZP फंडाचेर घेतलो आनी आयज तो रोड हांवें इनॉग्रेट करून आयज तो तांकां यूज करूंक मेळटलो। जायतो लोकांनी त्रास काडले हिंगा, जायते लोक आस रावता हिंगा आनी तांकां उदकाक प्रॉब्लम जाले, लायटीक लागून प्रॉब्लम जाले, आतां रस्त्याकूय हें जावन आयज ती म्हाका दिसता हो रोड तांकां बरो फायद्याक पडटलो। Number 4 in Gondi Wado. I would like to thank Ma'am Mirsiana Waz for helping us do this road. It's been many years this road wasn't constructed, so this new body has come and we have done the work. Thank you, ma'am. वाड्यार पळोवपाक म्हणजे अशें जाणा म्हणजे हे इतलो लोक जमा जालो म्हणजे अशें कळटा की ह्या लोकांक खरेंच हो रोड जाय आसलो। इतले वर्सां 8-10 वर्सां हो रोड जावना, बश्टी पांयवाटशी आसलेली। आनी हांव देव बरें कर म्हणटा आमचे ZP मॅडमीक मिर्सियाना वाझ की तेणी हांव लास्ट टायम सांगलेलें तशी ती सगळ्याक भोंवता, स्कूटर आनी गाडी घेवन सगळ्याक भोंवता आनी खंय खंय कामां लोकांची करपाक ती पळयता। आनी तिणें अशीच भोंवता तेन्ना हो रस्तो पळयलो आनी तिणें लोकां कडेन मेळून पंचाक मेळून तेणें तो प्रपोजल घालून अप्रूव करून हो रोड ती आयसून चालू करता। सुमार 8 लाखाचो एस्टिमेट अशें हांवें आयकलां। कोण तरी ऑफिसान आमच्या MLAच्या ऑफिसान येता आनी म्हणटा अरे मिर्सियाना वाझ ZP मॅडम इतली कामां कशी करता, तिका कितलो फंड मेळटा? सो हांवें सांगलें फंड सगळे ZPक एकूच, पूण कशें काम करप हें मॅडमी कडेन शिकपा जाय, मिर्सियाना वाझा कडेन। आनी तिणें सांगलां की जो पर्यंत सगळे फंड एग्जॉस्ट जायना तो पर्यंत आपूण लोकांची कामां करीत रावतली। त्या खातीर हांव म्हणटा बरी बरी कामां मॅडमीन करची आनी खुबशे प्रपोजल तिचे उरले हांव जाणा। सो हांव तिका ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा। की आमचे जिल्हा पंचायत जसं आमचा सर MLA तसंच आमचा सरपंच आणि पंच आणि डेप्युटी सरपंच यांच्यानी जेन्ना इलेक्ट जावन जे प्रमाणे आमचें काम केलें, मेन म्हणजे आमचो उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व केलो। दुसरो आमचो आयज रोड हातीन घेतला। कितले वर्सांच आमी अशें ह्याच रोडान गाडी वयतलो येतलो, पूण आयज तेंच्यानी ते हातीन घेतला। तशेंच लायटीचे खांबे घातला 3 फेसाक लावून, तेका लागून तांकां चडान चड देव बरो करूं म्हणटा आनी MLA सराक बी देव बरो करूं म्हणटा। विलेज पंचायती वाठारांत आसा। आमकां चड खुशालकाय भोगता आमचे ZP मेंबर बाय मिर्सियाना वाझ आमची कामां करीत आसा आनी हाजे फुडें ते करतले। फाटलीं 5 वर्सां प्रिवियस बॉडीन आमच्या विलेजीन कांय डेव्हलपमेंट करूंक ना। आतां न्यू बॉडी येवन आमचें डेव्हलपमेंट जायत आसा आमच्या विलेजीन, जायतें जालां आनी हाजे फुडें जातलें आनी हांव आस बाळगितां आमकां सगळीं लोक कॉपरेट करतले म्हणून इतलें सांगून देव बरें करूं।